बिरेस्तारा राती कडेन शिवोली मारणा वाठारांत एका विलांत चोरी जाली. चोरांनी रोख रक्कम आनी भांगर चोरले. सुमार 15 लाखांची चोरी करून चोरांनी पळ काढलो. हणजून पुलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. गोंय राज्यांत सध्या चोरींचे प्रमाण बरेंच चालू आसा. वयता थंय आमकां असल्यो घडणुको पळोवपाक मेळटा. काल राती 2:30 सुमाराक मारणा शिवोले हांगा एका विलांत चोरी जाली. ह्या चोरट्यांनी ह्या विलांत आशिल्ले कांय पयशे तशेंच भांगराच्यो वस्तू चोरून व्हेल्लेल्यो आसा. ह्या सगळ्याचो जो अमाउंट आसा 14 ते 15 लाख जावन आसा. ह्या चोरट्यांच्या विरोधात हणजून पोलिसांनी कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली आसा. तशेंच ह्या पोलीस स्थानकाचे PI प्रशांत देसाई यांच्या नेतृत्वाखाला फुडलो तपास चालू आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी भक्ती पैवाळगी.